देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक आयची शुभ वर्तांनी पयलें वचप जर तर आमी नियाळ केल्यार मंदिराच्या उब्रांत हांवन उदक भायर सरतले. जंय ही न्हंय वळता थंय सगळीं प्राणी आनी तांतू भोंवतात ते सगळे जीव येवंक शकतले आनी जायतलीं मासलीं आसतलीं. जंय तें उदक पावता थंय तें भलायकी आड येतालें आनी जंय तें उदक वळता थंय सगळे जीव येवंक शकतले आनी कुशीच्या देगेचेर त्या न्हंयच्या कुशीच्या देगेचेर सगळ्या जिनसाचे फोळ दिवचे रूख वाडटले. तांची पानां केदोणीस भोंवची नात आनी ते केदींच फळां बीन जावचे नात. हर एक म्हयन्यांत ते नवीं फळां दितले कित्याक तांचे पासून उदक मंदिरांत हांवन येता. तें उदक थंय थावन वता. तांची फळां कानाक फळां कानाक आनी तांची पानां वखदाक उपकारतलीं आनी तें उदक आराबाक देंवता आनी ते दर्यांत मिठा उदकाच्या दर्यांत पावतास मिठा उदक ही गोड जाता. मोगाच्या भाव भयणीनो, त्या मंदिरांत हांवन उब्रांत हांवन येवचें उदक जावन आसा आमकां जेजून दिल्लो पवित्रोत्मो. हो पवित्रोत्मो कोणा थंय पुरो आसा खंडीत जावन तांकां पयलें जीव मेळटा आनी हो पवित्रोत्मो कोणा थंय आसा थंय समाधान आसा आनी हो पवित्रोत्मो कोणा थंय आसा थंय भलायकी आसा आनी थंय तांचें जिवीत कोडू आसल्यार त्या पवित्रत्म्या मुखांत्र तें गोड जाता. मात्र न्हय त्या उदकाच्या देगेर लायलेल्या जिन्साच्या रुखा बरी थंय वेगवेगळे जिन्साचे रूख आसले ते वाडटले मात्र न्ही हर एका म्हयन्यांत नवीं नवीं फळां दितले आनी तांची फळां खावंक आनी तांची पानां खंडीत पिडेक उपकार पडटलीं. मोगाच्या बाबीन अशेंच पवित्रोत्म आसलेल्यांचें जिवीत खंडीत जावन ह्या रितीन जाता. हाचे शुभ वर्तांत आमी पळयल्यार 38 वर्सां जावन पिडेन वळवळटल्या थंय जेजू येता आनी विचारता तुका गूण जावंक जाय गे आनी तो भावार्थान सांगता वय तशें जाल्यार तूं उठ घे आनी अंथरुणांनी चल. तक्षण तो मनीस बरो जाल्लो आमी पळयता. मोगाच्या भाव भयणीनो, मंदिरांत हांवन आयिल्लो सर्गांत हांवन आयिल्लो जेजू क्रिस्त जावन आसा आनी हो कोण पुरा ताका भावार्थान स्विकार करता. आत्मीक रितीन आमी सक्कड मेल्याव आनी कोण पुरा भावार्थान स्विकार करता आमकां पयलें आमकां जीव येता. आमकां भलायकी मेळटा मोगाच्या भाव भयणीनो, समाधान मेळटा कित्याक म्हळ्यार समाधानाचो रायस तो जावन आसा. जर तर तुज्या काळजांत हांव तुवें ताका स्विकार केलाय तुका जिवीत मेळटा आनी हे उदक खंय पुरा वेता म्हळ्यार जेजू कोणें पुरा स्विकार केला. त्या सामाऱ्याच्या स्त्रियेक सांगले बरी हांव दितां तें उदक तूं पियेल्याक केदींच तुका तान लागची ना. ह्या संवसाराची तान लागना मोगाच्या भाव भयणीनो, तुका सर्गींची तान लागता. क्रिस्ता खातीर जियेचें म्हणलें आशें येता. क्रिस्ताच्या मेटांनी चलाचंय म्हणलें आशें येता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमी इसारी हें उदक म्हाका दी सोम्या, ह्या उदकांत न्हाणय सोम्या म्हाका आनी तें उदक जावन आसा पवित्रोत्मो मात्र देवाच्या योजनाचे देवाच्या उद्देश कितें म्हणून कळीत आसा. आनी जर तर ह्या पवित्रत्म्या मुखांत्र मात्र तुका देवाक स्तुती करूंक जाता, देवाक आराधन करूंक जाता, जेजू खातीर जियोंक जाता. जर तर ह्यो पवित्रोत्मो ना जाल्यार तूं एक सांप्रदायीक रितीन करीत पूण क्रिस्ता खातीर तुका जियोंक जायना मोगाच्या भाव भयणीनो. समाधानाचें जिवीत तुका जियोंक जायना. कितली आस्त जाल्यार तुका समाधानाचें जिवीत जियोंक जायना. जर तर हो पवित्रोत्मो आसल्यार तुजें थंय कितेंय ना जाल्यार व्हडली पूण तुका समाधानान जियोंक जाता. कित्याक म्हळ्यार हो पवित्रोत्मो त्या मंदिरांत हांव आयिल्लो, देवांत हांव आयिल्लो, वो कोणा थंय आसा तो समाधानाचो जावन आसता, संतोशाचो जावन आसता आनी हो पवित्रोत्मो आमकां सर्गींच्या निवासाक सुरक्षीत रितीन आमकां आपोवन व्हरता. आमेन.